दूरदर्शनाचे समस्त वीक्षकांक डॉक्टर चेतन नायकाले सप्रेम नमस्कार आणि सकडांक आयचे हे कोंकणी आमगेल कवी गोष्टीक हार्दिक स्वागत. कोंकणी भारी गोड भाषा, सुंदर भाषा. कोंकणी क्षेत्रांत मस्त विशिष्ट अनेक कार्यक्रम जाता आसाचे, प्रयोग जाता आसाचे. इतलेच न्हय, मस्त जन भारतांत कोंकणी उलोवपी आसाचे. कोंकणी साहित्य क्षेत्र भारी विपुल जावन आसा, भारी समृद्धी पावता आसा. कोंकणी काव्य क्षेत्र, कोंकणी नाटक म्हणात, काणी म्हणात, काव्य म्हणात. आणि आज एक कोंकणी काव्य संगम कार्यक्रमांत भाग घेवच्याक चार कवी मित्र आयलाचे. आमगेले केरळाचे म्हालगड कवी कोच्ची अनंत भट्ट, जयश्री गणपती शानभाग, वेलेरीन डिसोजा. तुलें जन विविध रितीचे, हांव आनी गेलें म्हाका प्रितीचे. जगान तुलें जन विविध रितीचे, हांव आनी गेलें म्हाका प्रितीचे. अशी तशी पळयता स्वार्थची स्वार्थ, अशी तशी पळयता स्वार्थची स्वार्थ. कशी तें राबला हातूं परमार्थ, कशी तें राबला हातूं परमार्थ. जगांतू सर्वय स्वार्था संबंध, निस्वार्थ मनुष्याक ना कांय धंद. जगांतू सर्वय स्वार्था संबंध, निस्वार्थ मनुष्याक ना कांय धंद. पिशाच्याक सुद्धा स्वार्थ होड, पिशाच्याक सुद्धा स्वार्थ होड. तो सुख हाडून हाता फोड, तो सुख हाडून हाता फोड. कसलें आसा तें स्वार्थाक कारण, कसलें आसा तें स्वार्थाक कारण. जायसिना स्वार्थ करूक निवारण, जायसिना स्वार्थ करूक निवारण. आपण्याले अर्थाक म्हणटा ती स्वार्थ, अन्या खातीर करचें परार्थ. आपण्याले अर्थाक म्हणटा ती स्वार्थ, अन्याले खातीर करचें परार्थ. स्वार्थ तें साजित स्थान काय मान, पुणून कोणी तरी ताका स्वता जाणला. हो उजवाड, हे जळचें जळोवचें प्रखर वत, स्वताक भाजून उडोवपी उज्याचे उंडे, दोळ्यांत खोमची तिखट किरणां, उदकाचें पशी ना, आपले म्हणपी स्पर्श ना. बाबा रे, तू कशी आसा म्हण वासपूस करपी मनीस प्राणाचो वास ना. बाबा रे, तू कशी आसा म्हणून वासपूस करपी मनीस प्राणीचो वास ना. सूर्याची शक्त व्हय आमकां जाय केन्नाय, सूर्याची शक्त व्हय आमकां जाय केन्नाय. पावस हाडपाक, शेत रोवपाक, भात सुकोवपाक, वस्त्र वाळगोवपाक, कुशिल्लें नाशिल्लें सुकून सुकून करपाक, वट्ट चराचरांचे जिवीत रंगोवपाक. तो जाय, जायच आमकां. पुणून अशें बहुरुपी खेळ खेळपी तूं ही आपालिपी सोडून सामकें म्हजे मुखार कित्याक राविना, म्हजे मुखार कित्याक राविना. नमस्कार. भारी सुंदर एकसुरो आणि अपालिपी भारी अर्थगर्भित कवन प्रस्तुत केल्लें. जयश्री शानभाग हांकां धन्यवाद. वेलेरीन डिसोजा काव्यनाम वल्ली वग्गा. आणि हानी हे कार्यक्रमांत प्रस्तुत करचे कवनाचे शीर्षक जावन आसा रुपयाची पावली. वेलेरीन डिसोजा, वल्ली वग्गा. नमस्कार. आमचेकडे हर एकल्या लागीं तूं एकदम ल्हान, हांव पडन टन्न म्हणटा. तूं पडशी आवाजच ना. हे बुरशा मोलनांतल्या पयशा तुका भरम ना, तुका जड आयना. हांव पळय जड आसा, तूं एकदम ल्हान, हांव पडन टन्न म्हणटा. तूं पडशी आवाजच ना. पावली आतां हरदें फुलयता आनी उलयता. कामतीक म्हजेर मोग, कामतीक म्हजेर मोग तुजेर ना. म्हाका तो कंटाळटा, म्हाका तो सांबाळटा आनी तुका कंटाळटा. कामतीक म्हजेर मोग तुजेर ना, म्हाका तो सांबाळटा, तुका कंटाळटा. त्याच वेळा खोडकार एकलो कामती समकार हात दाखोवन. मुखावेल कवी कवी मित्र डॉक्टर हरिंद्र शर्मा, केरळाचे युवा कवी जावन आसाचे. आणि तांणी प्रस्तुत करचे कवनाचे शीर्षक जावन आसा प्रिये तुजे खातीर. डॉक्टर हरिंद्र शर्मा. नमस्कार. नवरसांतो
शृंगाराक एक विशेष स्थान दिल्या. शृंगाराक रसराज अशें म्हणटा ती. वियोग शृंगारांतूं एक प्रेमीन आपणाले प्रेमिकेचें सौंदर्य वर्णन करचें आनी तिका संबोधन करून आत्मगत रुपान म्हणचें हे कवितेचे विशय आसा. आनीक कवितेचें शीर्षक प्रिये तुजे खातीर. प्रणय ही दिव्यानुभूती, कौमार मनाची आद्यानुभूती. प्रणय ही दिव्यानुभूती. प्रिये तुजे खातीर. डॉक्टर हरिंद्र शर्मा हांगेले कवन तुमी आयकलें. हरिंद्र शर्मा तुमकां धन्यवाद. मुखावेले कविता हांव प्रस्तुत करता आनी हाजें शीर्षक जावन आसा हे देवा तुका एक पत्र. हे देवा तुका एक पत्र. हांगा थांगा मेळील सक्कडांक सांगून, हांगा थांगा मेळील सक्कडांक सांगून भोंवन भोंवन थकलो हांव. देवा भोंवन भोंवन थकलो हांव. तशें जावन लास्ट एटेम्प्टू म्हूण देवा बरयता तुका एक पत्र, विशय मात्र यत्र तत्र. देवा तुका बरयता एक पत्र, विशय मात्र यत्र तत्र. हांव जन्म घेतिल्लो भारतांतो. हांव जन्म घेतिल्ले भारतांतो, जन्मजात भारतीय. हांव आयकोचे गलाटे आयकोन आयकोन कान जाला केप्पे. सक्कड आता अस्पष्ट आयक पडता. सक्कड आता अस्पष्ट आयक पडता. काना रिपेरी साध्यना रिप्लेस कोरका म्हणता डॉक्टर मामो. काना रिपेरी साध्यना रिप्लेस कोरका म्हणता डॉक्टर मामो. अत्याचार, अनाचार, मारपीट, हास्य रडचे हांगा नित्याचे दृश्य. अत्याचार, अनाचार, मारपीट, हास्य रडचे हांगा नित्याचे दृश्य. करचो व्यक्ती मात्र अदृश्य. करचो व्यक्ती मात्र अदृश्य. आमगेल सुण्याक पळयल्या रे जायना बाजू घरच्याक. आमगेल सुण्याक पळयल्या रे जायना बाजू घरच्याक. आंगार सोडता छू आणि म्हणता थू. आंगार सोडता छू आणि म्हणता थू. उदकाक झगडे लाईट ना म्हण. वगैरे अनेक कवन जावन आसा. संबंध म्हण. जाल्यार तू गुलाबाचे फूल, हांव जातलो ताजो कांटो. जाल्यार तू गुलाबाचे फूल, हांव जातलो ताजो कांटो. शुभ्र कायाचो रवी जाल्यार तू. शुभ्र कायाचो रवी जाल्यार तू. ताजो प्रखर किरण हांव जातलो. शुभ्र कायाचो रवी जाल्यार तू. ताजो प्रखर किरण हांव जातलो. स्वाती पाऊस पिवचो चातक तू. तुगेल त्रशा तृप्ती करचो स्वाती हांव. स्वाती पिवचो पाऊस तू, चातक तू. तुगेल त्रशा तृप्ती करचो स्वाती हांव. वनांत जन्म घेतिल्लो पुष्प तू. मधुपान करच्या येवचो भ्रमर हांव. वनांत जन्म घेतिल्लो पुष्प तू. मधुपान करच्या येवचो भ्रमर हांव. शांत पवित्र गंगा जाल्यार तू.